येवकार इश्टानो, तुमगेर चवथीक फोलींतले लाडू करता ते म्हाजे सामके फेवरेट। सदांच्याच गंवा पिठाचे जावपी लाडू करपाक सामके सोपे। गंवा पीठ तुपान बरें भाजून घेवन तातूंत पिठी साकर घालून मिक्स करपाचें। सगळें बरें एकजीव जावं जाय। ह्या मिश्रणाचे पयलीं जर लाडू वळनात जाल्यार भिवपाची कांयच गरज ना, तातूंत आनी इल्लें तूप घालपाचें। लाडू वळटलोच। हो लाडू वाटकुळो सुळसुळीत जावं जाय अशेंय ना, ताका भायल्यांतल्यान फोलीन नटयलो की दिसपाक सुरेख दिसता आनी खावपाकूय तितकोच रुचीक। झटपटीत जावपी हे लाडू ह्या चवथीक तुमी करून पळयातूच। जेम तेम पाऊण वर लागता।